आयज नॉमिनेशन्स भरपाची लास्ट डेट आसली आनी सोंपले दीस सोंपलो नॉमिनेशन्स आनी चडशे कॅन्डिडेटांनी सगळ्यांनी फॉर्म्स भरलेले आसा आनी आतां खऱ्या अर्थान फाल्यां स्क्रुटिनी जावन मागीर विड्रॉल 22 तारखेच्यान कळटले की कितले कॅन्डिडेट्स वॅलीड आसा आनी कितले सारके आहात. सो खऱ्या अर्थान आतां इलेक्शनाक नेट येतलो, कॅम्पेनींग आनीक एग्रेसीव जातली आनी कितें कितें एलिगेशन्स कितें कितें फेक न्यूज चालूच उरतले. त्याच बाबतीन आमी सांगत आसा की हे जे इंडिया अलायन्स आसा ते कशे बीजेपीनूच तिंका फुडें काडलेले आसा आनी दोनूय कॅन्डिडेट जे आसा दिल्ले आसा इंडिया अलायन्सान ते बीजेपीनूच फायनलायज करून तांकां आवट केल्ले आसा आनी ते उदाहरण सारकें आयज कळटा. कित्याक कालच्यान एक फेक न्यूज एक फॉल्स न्यूज आवट जाता आनी ते आमचे पार्टीक लिंक आसा ती तुमकां दाखयता. तुमकां खबर आसा पयलीं तुमकां सांगता की मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागलेलो आसा आनी फॉल्स न्यूज नाल्यार फेक न्यूज स्प्रेड करूंक मेळना जावं ती सोशल मिडियाचेर वॉट्सॅपाचेर आनी खंयच्याय प्लॅटफॉर्माचेर आनी ताका IPC लागता मागीर ताका दुसरे कायदे लागता आनी 5 वर्सांचे मागीर ताका जेल सुद्दां आसा. जो कोण मनीस स्प्रेड करता फॉरवर्ड करता तशें कितें कायदे आसा. आतां ती न्यूज कितें आनी ती सर्क्युलेट खंयसर जाता कितें जाता ती तुमकां पयलीं दाखयता. ही ती न्यूज एक पोस्ट आसा. एक्चुअली खूब कडेन कोण न्यूज येता तो गोवा पल्स म्हणून घातला. एक्चुअली तो गोवन पल्स की दुसरे न्यूज तेजे आसा तो गोवन पल्स आनी तेजे ईमेल आयडी आसा तो govanpulse@gmail.com म्हणून एक तेंची ईमेल आयडी आसा आनी तो गोवन पल्स म्हणून तेंचें तें नांव आसा. आतां हे कितें हेजे आमी डोमेन चॅक केले हेजे गुगलाचेर सगळे पयले वेबसायट चॅक केले आमकां कांय मेळूंक ना. सो आमी म्हणून येता की कोण तरी हो यूज करता आनी कोण तरी करता म्हणून. आतां हेजे कंटेंट जेन्ना आमी डिटेलान गेले कंटेंट व्हेरी शॉकिंग आसा. फर्स्टूतल्यान व्हेरी शॉकिंग. ते कितें म्हणटा ह्यूज अमाउंट इन कॅश वॉज हँडेड ओवर टू RGP टीम टुडे म्हणजे काल ॲट महाराष्ट्र गोवा बॉर्डर बाय द BJP टू फंड RGP इलेक्शन एक्टिविटी इन गोवा. म्हणजे बॉर्डर अशीच उगड्यार आसा. फ्लाईंग स्क्वॉड थंयसर कोण ना, थंयसर रिटर्निंग ऑफिसर कोण ना, इलेक्शन कमिशनाचे कोण ना, सगळे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट सगळो भायर आसा बेश्टो आसा अशें हे पोस्ट सांगता. द फंड इज यूज टू अटॅक काँग्रेस कॅन्डिडेट. व्हेरी इम्पॉर्टंट हा हो शब्द पळया काँग्रेस शब्द पळया पोस्टान कितले फाटी येता. द फंड इज टू बी यूज टू अटॅक काँग्रेस कॅन्डिडेट देअर रेप्युटेशन. The main aim is of the RGP to split BJP vote. BJP voters आणि शॉकिंग आसा. ही फकाणां कशी BJP voters are unhappy both in south and north and due to choice of candidates some of them may vote for Congress and the RGP has take task with attacking Congress candidates in the every possible way. The Congress शब्द हो आणि इंडिया अलायन्स काँग्रेस शब्द यावरून 1 2 3 4 आणि इंडिया 5 फाटी जाला यूज. इतू हो पोस्ट अगेन्स्ट आसा RGPच्यान आमी पयशे घेतला म्हणून सांगला आनी आमकां तरी आमचो डायरेक्ट चार्ज आसा की हो फेक न्यूज आसा आनी हो फॉल्स न्यूज आसा आनी हेकाच लागून आमी हो गोवन पल्स आनी कोण ती तेंची ईमेल आयडी आसा तेज्या नांवाचेर आमी आयजूच आमी कंप्लेंट केल्ली आसा. रिटर्निंग ऑफिसराक एक कंप्लेंट केल्ली आसा की एका मॉडल कोण लायचो आनी कोणी फॉरवर्ड केला जे सोशल मिडियाचेर वॉट्सॅपाचेर ना खंयचो स्टेटस कोणी दवरला आनी खंय खंय शेअर जाता तेंची सगळ्यांचेर एक्शन जावची. सगळ्यांचेर 3 ते 5 दिवसां तांकां इम्प्रिजन जावची असो आमी स्ट्रॉंग मेसेज कंप्लेंट केल्ली आसा. आनी कंप्लेंट करता आसतना आमी अशें फाटीं रावंक ना की थोडे एक पयशे नाल्यार की नांव कळोंक ना कोण तो येतो ओनर कोण तो कळोंक ना. मात तेगेर आमी स्ट्रॉंगली सांगला की आमकां जर डावट आसा आमी स्ट्रॉंगली सांगता की हे पोस्ट सर्क्युलेट करता इंडिया अलायन्स नाजाल्यार काँग्रेस पार्टी की हितून सगळें बरयलां की काँग्रेस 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 करता म्हणून. म्हणजे काँग्रेसीक सोंपोवपाक ना काँग्रेसीक फाटीं फुडोवपाक हे केलां म्हणून. आतां इतले बेकार आसा बॉर्डर आमचे सगळे महाराष्ट्र बॉर्डर म्हणटा कितले बॉर्डर आसा गोंयचेर सगळे ओपनली केस दितले ना हे करतले तकलेन सुटलेला कितें कोण करता तो. आनी तूं जर इजिली सापडटलें की ईमेल आयडी केली आनी कोण वॉट्सॅपार तेजे आमी स्क्रीनशॉट मारून ताका धाडलेले आसा आनी कोण तुका सर्क्युलेट करता पळय तूं आतां रेडी राव. तुका ते 5 वर्सांची जेल तरी नॉन अवेलेबल ऑफेन्स आहा ते तूं इजिली पडटलो. कोण आहा तो गोवन पल्स कोण ओनर आहा ताका इजिली पडटलो. आतां फुडें सांगपाचें म्हणल्यार आतां लोक तेज्या पयलीं म्हणटाले की आमचे कडेन पयशे आसा आमचे कडेन म्हजे कडेन खूब गाडयो आसा म्हजे कडेन बंगले आसा. एवरी कॅन्डिडेट इलेक्शनाक जेन्ना बसता तेन्ना एक एफिडेवीट फायल करता आनी एफिडेवीट जो आसता तो ओथ घेता नाजाल्यार जो नोटरी आसता तेजे कडेन तो स्वॉन करता. आनी सगळे मिडियाचेर आयज काल पेपरांचेर येयल्ले आसा 4 लाख अरावंड 4.12 लाख मनोजाचे एसेट्स आसा टोटल एसेट्स
हांव ब्रेकअप दिता. एफिडेविट आसा म्हजे कडेन, मात तुमकां दाखोवंक मेळना. आयजूच फायल केला आमी तो फाल्यां स्क्रुटिनी जावन तो आउट जातलो, वेबसायटीर आउट जाल्लो असो ऑलरेडी दिसता. सो तेगे तितून कितें आहा, अरावंड 47,000 बँकेन तेजे अकाउंट हे आसा. मागीर कपड्याचें शॉप आहा तेतून ते शेअर्स आहा, तितून 90,000 तेजे इन्वेस्टमेंट आसा. आनी मागीर एक आदली गाडी आहा तेजे अरावंड 1.5 लाखाची गाडी आसा, ती कंटिन्यू जाता, तिका न्यू काय ना ती अशें. आनी बायलेची एक मुदी आनी काकणां आनी मंगळसूत्र धरून 4.5 लाख आहा तेजे. 4.5 लाख आसा आनी तुमचे पयशे आसा आनी एफिडेविट कोण फोटींग उडयता. सो हो आहा तो फेक न्यूज. आमी तर म्हणटा इंडिया अलायन्सूच हो स्प्रेड करता, आमचो हो तेंचेर आरोप आसा. कित्याक सांग, हेजे कोण कोण आहा ते, कित्याक हितून काँग्रेसच्या अगेन्स्ट कांयच उलोवंक ना, सगळे उलयले ते आमच्या अगेन्स्ट उलयले आनी आमकां पयशे मेळना. आनी एक तुमकां सांगता, जे क्रिमिनल केसीस आउट जाल्ले आसा तितूनय मनोजाचेर 5 केसीस आसा. 5 केसीस घालपाकूच तुमकां खबर आसा एवरी जो क्रिमिनल केस आहा जो बीजेपी सरकारानूच केसीस घातलेले आसा. बीजेपी सरकारान फेक केसीस घातलेले. एक फेक 2 केसीस आहा त्यो मेलावणी IIT ते आंदोलन आसले तेजेर आसा, म्हणजे तेंच्या खातीर झगडटालो तो. मागीर एक ते कुचोलीन ग्राउंडा खातीर लोकल्सा वांगडा तो गेल्लो थंयसर, मागीर तेणी प्रोटेस्ट केल्लो व्हडल्या थंयसर. आनी एक इल्लिगल बस्तीन प्रोटेक्ट करपाक ना सेव करपाक नाजाल्यार तेंचे डेमोलेशन हाडपाक, लोकांक सेव करपाक थंयसर, नाजाल्यार गोंयकारां खातीर वाचोवपाक आनी बस्ती डेमोलिश करपाक थंयसर ते गेल्ले म्हूण तेजेर 5 केसीस आहा. आनी ते करपाकूच आमकां नाका जाता. ते कित्याक जेन्ना क्रिमिनल केसीस आसता तेन्ना आमकां फायल करचें पडटा, C7 मागीर C8 मागीर आनी भरपूर टीव्हीर दिवचें पडटा आनी पब्लिकेशन करचें पडटा. तेकाच लागून आमी जे डोनेशन आसता ते मागता आमी कॅम्पेन करपाक. अशें ना की आमी पयशे हेका लागून मागता ना आमचे एन्जॉयमेंट करपाक. तशें सांगल्यार 4 लाखाच्या वयर तेजे एसेट्स आसा आनी ही न्यूज फेक आसा. आनी हेज्या नंतर हेजे इम्पॅक्ट कसो असो जाता की हे सगळें स्प्रेड जाल्लें आसा. हे स्प्रेड जाता की आमी बी टीम टॅग तेगेर आसा, मागीर लोक आमकां क्वेश्चन करता, स्पेशली जे इंटलेक्चुअल्स आहा, अरे बाबा हे कितें चल्लां. कित्याक की विदाउट व्हेरिफिकेशन व्हॉट्सएप इतलें स्ट्रॉंग जाल्लें आसा की सगळे चॅनलाचेर येता आनी कोण सोर्स तेजो कळना. सो एक लास्टाक सांगता आनी लास्टाक तेका ओपन आमी कोण तो गोवन कोण आसा तो गोवन पल्स तेका सांगता की तूं रेडी राव, आयज सांजचे भितर नाजाल्यार फाल्यां सकाळी भितर कितें आहा तें कळटलें आनी तूं 5 वर्सां कोण जेलीन वचपाक तूं रेडी राव. आनी कोण कोणी स्प्रेड केला, कोण कोण फुडें करपाचें आहा तेंकांय ओपन धमकी आसा. तुमी एक शेअर करचें न्हू, व्हॉट्सएपार धरचें न्हू की सगळ्यांचे आमी नांवां मेन्शन करूंक शकना. आमी सांगलां कितें आहा तें ती लिंक फायंड आउट कर आनी रिटर्निंग ऑफिसर जिनो कलेक्टर आहा आनी चीफ ऑफिसर जी नोडल ऑफिसर आहा MCCची तिंकाय आमी हे केल्ले आसा. सो हांव मागता गिरेशन हेजेर ब्रीफ करचें आनी जी पॉलिटिकल घडामोडी चल्ला कशें इंडिया अलायन्स भिला आमकां म्हणून हे फेक न्यूज फेक प्रोपागंडा चलयता तेगेर ब्रीफ करचें आनी कशें ज्यो पार्टीज इंडिया अलायन्स असोसिएट आहा कशें आमकां टार्गेट करता, बीजेपीक टार्गेट ना सोडून आमकां कशें टार्गेट करता, कशें आमकां सकयल उडोवंक सोदता तें गिरेशन ब्रीफ करचें. सगळे प्रेस भावांक माय बाबाचो येवकार. आतां अजयान तुमकां सगळे फेक न्यूज कश्यो स्प्रेड करता आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर एलिगेशन्स घालपाची जी आयज तयारी केल्या. म्हणल्यार आयज कित्याक लागून केल्या, ह्या सगळे दोनूय पक्ष काँग्रेस जावं BJP हे दोनूय पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्साक भियाल्ले आसा आनी जो ग्रावंड रियलिटी आसा ही तांकां आयज कळोन येयल्ली आसा. आतां तुमी पळयता आसतले आयज एक प्रेस कॉन्फरन्स हांवें पळयलें, तो म्हणजे गोवा फॉर्डाचें. आनी गोवा फॉर्डाचो एक एम्प्लॉई आसा जो एम्प्लॉई ताणें एलिगेशन केलें, थोडी एलिगेशन केली. काल जशें स्टेटमेंट जे हांवें काडलेलें की हो जो विजय सरदेसाय आसा हो खट्टप्पा म्हणून, आनी हे स्टेटमेंट हांव परत एकदां सांगपाक सोदता. हो क्वेश्चन जो आसा तो म्हाका मिडियान केल्लो, तो स्टार्टिंगूच तेणें म्हटलें की इंडिया अलायन्साचेर भायर सरतात पयलो स्टेटमेंट आमचो आसलो म्हणून. आमचो इंडिया अलायन्साचेर आसलो, आमचो स्टेटमेंट जो आसलो तो आमचो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचें जें काम कितें करपाचें आसा हेजेर आसलें. जेन्ना आमकां क्वेश्चनिंग केली मिडियान तेन्ना हो स्टेटमेंट केलो. कारण एकूच आसलें कित्याक तेन्ना जो मिडियान क्वेश्चन केल्लो की तुमकां मशिनरीज म्हणटा म्हणून, जो विजय सरदेसाय आसा आमी रेव्होल्युशनरीज न्हू मशिनरीज म्हणटा म्हणून. आतां हो विजय सरदेसाय तेणें आतां जो ताचो एम्प्लॉई आसा तेणें एक स्टेटमेंट केल्लो आसा की लॉयल एक शब्द यूज केलो तेणें, हो लॉयल आसा म्हणून. विजय सरदेसाय लॉयल म्हाका आसपाक येता आनी म्हाका दिसता की गोंयचे लोक आसतले. गोंयचे लोक कित्याक आसतले, आयज प्रत्येक गोंयकारांक खबर आसा हो कितलो लॉयल आसा तो आनी कितली फोटींग पण आमी बिट्रियल केल्लो आसा लॉयलाचो.
ऑपोजिट म्हणटा तो बिट्रियल, नंबर 1 बिट्रियल ऑफ गोवा. म्हटल्यार जी सुरवात केली बिट्रियल करपाक ती म्हणजे विजय सरदेसाय. 2017च्या इलेक्शनाक जेन्ना निवडून येयले आनी हांव एक तुमकां व्हिडिओ प्ले करून दाखयता कित्याक तेजे नंतरूच सांगल्यार क्लियर कट सारकें कळटलें सगळें. हो व्हिडिओ आसा 2017चो. सो पळयात. तुम्ही सगळ्यांनी आयकला आसतलो हो लॉयल सोल्जर जो लॉयलिटीची गजाली आयज एक प्रेस कॉन्फरन्सान जाली तेंची आनी फाटल्यान तुमी आयकला 2017 होच विजय सरदेसाय म्हणटालो जो बीजेपीक जॉयन जाता जावं डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली जो बीजेपीक सपोर्ट करता तो गोंयकारांचे म्हणजे 90% गोंयकार जे आसा तेंची कस म्हटल्यार श्राप लागतले श्राप. आणि तोच विजय सरदेसाय जेन्ना निवडून येयले 3 आमदार तेंचे निवडून येयले तेन्ना होच विजय सरदेसाय पयलो आसलो उडी मारून ते सायडीन वचपाक आनी बीजेपीचो सरकार करपाक. मोदीच्या बाबतींत आनी एक स्टेटमेंट आसा तेजो सेम म्हळ्यार कितलो फोटींग हे विजय सरदेसाय प्रूव जाल्लो आसा. आमी हो व्हिडिओ दाखोवन प्रूव केल्लो आसा. अशें न्हू की बाबा तूं एलिगेशन्स करता बेश्टी नांवापुरती एलिगेशन करता अशें न्हू. हे क्लियर कट आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा की हो विजय सरदेसाय कितलो फोटींग तो. दुसरें आता विजय सरदेसाय एक खुबशी हे बंडलां मारता पळय बंडलांक नंबर 1 आसा बंडलांक आनी तेजे जे एम्प्लॉईज आसा पळय तेय बंडलां मारपाक नंबर 1 आसा. कित्याक जेन्ना विजय सरदेसाय टीसीपी मिनिस्टर जालो टीसीपी मिनिस्टर जावन तेणेन कांड जे केल्ले आसा आनी गोंय कशें सोंपयल्लें आसा हे आख्खे गोंयकारांक खबर आसा. कशें तेणेन 16B ह्याच्या नांवान कन्वर्जनां केली गोंयचे कितलेशे आख्खे गोंयचे जागे जे आसा ते कन्वर्ट केले आनी सोंपयले. गोंयची जे कन्स्ट्रक्शन हाडली व्हडली कन्स्ट्रक्शन हाडली आनी तेजोच मनीस तेजो एम्प्लॉई आसा तो एम्प्लॉई आयज स्टेटमेंट करता की विरेश बोरकार खंय कुर्का बांबोली मील कटींग जाली ते एकदां आवाज काडलो व्हिडिओ काडलो 2023 आनी मागीर तोंड पावलो. हेजोच मनीस हांव तेका याद करून दिवंक सोदता विजय सरदेसाय टीसीपी मिनिस्टर आसलो आनी टीसीपी मिनिस्टर आसलो तेका फोट मारून जेन्ना जाले मशिनरी जो म्हणटा पळय हो मशिनरी आसा हो मशिनरी म्हणून बीजेपीक जॉयन जालो बीजेपीक गेलो टीसीपी मिनिस्टर जालो डेप्युटी सीएम जालो बीजेपीचो बीजेपी सरकारा अंडर डेप्युटी सीएम जालो आनी मागीर तेका जेन्ना फोट मारून भायर काडलो तेन्ना बोवाळ मारपाक लागलो. फोट मारून भायर काडला आनी हो मशिनरी कित्याक हे पयशांक लागून गेल्लो मशिनरी आनी कित्याक लागून न्हू. आनी आतां तेय सांगपाक सोदता आयज तेणें एलिगेशन केला पळय कुर्का म्हणून हांव क्लियर कट खंयचो आमदार हांव आनी एक प्रश्न विचारपाक सोदता खंयचो आमदार आपूण जावन कंप्लेन घालता आनी आपूण जावन ही सगळी फायली जी आसा हांव रातभर दीस सकाळचो गेल्लो टीसीपी डिपार्टमेंटाक कित्याक हे रिप्लायज मेळनासले आनी आयज ते रिप्लायज म्हाज्या हातीन आसा. रिप्लाय जे हातीन आसा हे रिप्लायज हो पळय नांव मातशें झूम करा नांव कित्याक हांकां मातशें कळपाक जाय. बोपके मारता पळय हे बोपके हेंचे सारके हे जावपाक जाय ओपन जावपाक जाय कित्याक बेश्टे तोंडान येयले म्हणून कितेंय उलयता. आतां हितून क्लियर कट आसा जी कंप्लेनी हांवें घातलेल्यो आसा ही एक कंप्लेन न्हू कुर्का बांबोलीम आसा आदोसी मंडूर आसा विलेज पंचायत हांगा क्लियर कट म्हणजे नो डेव्हलपमेंट स्लो खंय कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा तेजेर एक्शन घेवपाक हे क्लियर कट घातलेलें आसा. आनी ह्या हितून जो टीसीपी डिपार्टमेंट तेजोच फ्रेंड जो विश्वजीत राणे आसा पळय तेणेनूच कश्यो बोर्ड मिटिंग्स घेतल्या आनी बोर्ड मिटिंग्सान ह्या हांकां कन्स्ट्रक्शनाक परमिशन दिला पळय ते तेज्याच फ्रेंडान दिल्लें आसा. तो जेन्ना उलयता पळय तेन्ना ताका बसयता तुजें काडून म्हणटा तो
कोण म्हणटा विश्वजीत राणे म्हणटा तुझे काढून मागीर तण करून बसता. सो ही जी गत आसा पळय हे तुका हे सगळे आसा आनी तो जो तेजो एम्प्लॉई आसा पळय तो विथआउट नॉलेज म्हणटा पळय A to Z जे सांगंद्रे मतदारसंघात घातलेले आसा पळय हे हांवें घातलेले आसा. बिंग आमदार तूं म्हणटा बोवाळ मारलो ओग्गी बोल्लो ओग्गी बसोंक ना याद ना दिसता. आनी तुमी जे TCP डिपार्टमेंट जे चलयताले पळय तुमी कितें करताले पळय सगळे गोंयकारांक खबर आसा. कशी सुटकेस चालू आसली आनी कशी कन्वर्जन जाताली पळय हे सगळ्यांक खबर आसा. हे आमी सांगपाची गरज ना. आनी प्रत्येक गोंयकारांनी आयज उठपाक जागे जावपाक जाय. ही फोटिंगपणाची सांगता ही फोटिंगपणां हेंची एक्सपोज करपाक जाय. आनी असले ह्या फोटिंगपणाक लागून आयज गोंयकार आयज सोंपता आनी गोंयची जी उदरगत आसा गोंयचें जे पर्यावरण आसा हें सोंपता. आनी एक सांगपाक सोदता जेन्ना आनीक तेंचे स्टेटमेंट गेलो की म्हादयचो जेन्ना मिटींग आसली मिटींगेक खंय आमी येवंक ना आनी आमी मिटींग घेतल्या तेन्ना आमी खंय अटॅक तेंचेर करताले. आमी अटॅक केलो म्हणजे कितें आयज सरकार काँग्रेसीचो आसा कर्नाटकांत सरकार काँग्रेसीचो आसा. अरे बाबा तितलेंय तुका कळना ह्या एम्प्लॉइजाक हेंय शिकोवंक नाका कितें की बाबा जो सरकार ते सायडीन आसा तांकां आमी फक्त क्वेश्चन घातलो की तुमी कित्याक वचून सांगिना तांकां आमी येता म्हणून सांगलें. तुमी काँग्रेस सरकार जो कर्नाटकांत आसा तांकां कित्याक सांगूं ना तांकां कित्याक फाटीं घेवपाक लागना तांकां कित्याक सांगू एक्सप्लेन करूं ना की गोंयांत जेन्ना जे म्हादय हे देंवता म्हटल्यार येता सारकें उदक हे सायडीन येता तेन्ना तुमी डायवर्जन केलें जाल्यार आमकां सफर जातलें म्हणून कित्याक सांगिना हेंय कळना ताका. हो आनी एक क्वेश्चन म्हाका आसा तेणें आन्सर करचो कित्याक ते एलायन्सान आसा हो क्वेश्चन आमी परत तुमकां करता ताका परत करता की तेणें आन्सर करचो तें कळना तांकां. ते आमकां फटयता लोकांक पिशान काडपाक सोदता जशें तुमी 2017 केल्लें आसा. परत एकदा जसो विजय सरदेसाय आनी तेजी टीम मंडळी जी आसा ती मंडळी कशी फोटिंगपणां मारपाक आनी भोपके मारपाक एक्सपर्ट जाल्ली आसा पळय हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी आतां जेन्ना जो काँग्रेसीचो आयज जो कॅन्डिडेट आसा कॅप्टन विर्येटो हांव तेजो एक व्हिडिओ प्ले करून दाखयता जो विजय सरदेसाय तोच एक्सपोज करतालो. तेणेनूच कितल्यादा ताका एक्सपोज केल्लो आसा आनी कितल्यादा ताणें हें केल्लो आयज हातीक हात धरून तो एकटे आसा. मुद्दम व्हिडिओ पळोवन खूप लोकांक आमच्या चडशा लोकांक गोंयच्या खबर ना वॉट इज दीस मिडिया की नाल फोटींग बुदी पळय आसा त्यो कमिंग विथ डिफरंट टर्म्स. दोग जाण आसा हू आर ट्रायिंग टू put the people in such a spin that nobody will come to know what nonsense is going on. सो तुम्ही आयकला आतां की फोटिंगपणां जे स्टेजींचेर जी प्रेस कॉन्फरन्सां घेवन एक्सपोज जो केल्लो आयज ते वांगडा आसा आनी वांगडा रावन कितें करतले आनी हो जो खटप्पा आसा हो कितें करतलो. परत फोटिंगपणाचे धंदे हे जे गोंय सोंपोवपाचे धंदे आसा पळय हे चालूच उरतले. आयज गोंयकारांनी जागृत जावपाची गरज आसा. कशी हेंची सेटिंग आसा बीजेपी वांगडा मेळोन ही कळोन येता. कारण जे बॉन्ड्स जातले ह्या प्रत्येक जो पक्ष आसा तांकां हो डेप्या कडल्यान बॉन्ड्स पावल्ले. आनी आयज परत एकदा सांगता हो विजय सरदेसाय जो आसा तो जो डेप्याची बायल आसा पल्लवी डेपो हेच्या अगेन्स्ट अजून पर्यंत एकूय स्टेटमेंट काडलो ना. जी बीजेपीची कॅन्डिडेट आसा एकूय हे काडूं ना. कित्याक काडूं ना आनी तो वयल्यान आनी एक सांगता विजय सरदेसाय आनी एक सांगता की बाबा आपणाच्याच मतदारसंघात आतां हो एक जोक काय कितें आपणाच्याच मतदारसंघात म्हणजे फोंडा मतदारसंघात तांकां चड मतां पडपाक शकता बिकॉज ऑफ ब्रँड डेम्पो म्हणटा. म्हटल्यार आयज हो विजय सरदेसाय आपणाची कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगता तेणें अशें उलोवंक जाय आसलें की बाबा आपूण इंडिया अलायन्साक फूल फ्लॅश सपोर्ट करतलो आपूण जाता तितली मतां हाडून दितलो आनी खंय ना खंय तांकां लीड मेळोवन दितलो. मग तोच एमएलए जावन आपणाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो एमएलए जावन तो म्हणटा की बीजेपीक लीड मेळपाक शकता. म्हटल्यार हो खटप्पा न्हू नाल्यार आनी कितें. हो आनी एक प्रश्न व्हडलो कित्याक प्रत्येक वेळार ही फोटिंगपणां जी आसा ही विजय सरदेसायची एक्सपोज जाल्ली आसा. आनी हे जे जॉयंट वेंचर म्हणटा जॉयंटली वचपाक सोदता कोण कोणाचो घात घेत आनी कोण कोणाचें कशें कितें करीत नेम ना. कित्याक पयलू कितें उलयताले लॉयल करून जे स्टेटमेंट येता पळय पयलू कितें उलयताले आनी आतां कितें उलयता हितून तुमकां व्हिडिओ एविडन्स दाखयला. आतां कितें उलयता तो आनी पयलूचो
म्हळ्यार हे खंयच्यान खतखतें चालू आसा पळय हे सगळ्यांक खबर आसा. खंयच्यान तांकां कितें कितें गावता आनी खंयच्यान कितें कितें कशें चल्लां आनी कशें सेटिंगां करता पळय हे सगळ्यांक खबर आसा. आयज गोंयकारांनी जागृत जावपाक जाय. आमी बेश्टे उलयना, हेंय तुमकां सांगता, आमी बेश्टे उलयना, आमी विथ एविडन्स उलयता. आनी हे जे एविडन्स आसा हे पुरावे क्लियर कट दाखयता की हेंची दोगांची सेटिंगां जाल्लीं आसा आनी सेटिंगाक लागून हे गोंयाक काबार करून उडयतले. सो आनीक चड वेळ घेयना कित्याक हेंकां गोवा फेवडाचो जो एक एम्प्लॉई आसा तो एम्प्लॉईक हांव परत एकदां सांगूंक सोदता, तुजे कडेन समज आन्सर आसा न्हू जाल्यार यो आनी परत प्रेस कॉन्फरन्स घे नाल्यार मिटींग घे आनी मिटिंगेक जाप दी की बाबा 2017 जो लॉयल म्हणटालो पळय ती लॉयलिटी खंय गेल्ली. लॉयलिटी खंय गेल्ली 2017ची. लोकांक फटयले जेन्ना कॉल म्हणटा ते काँग्रेसीक दिले आनी काँग्रेस आयज खंय आसा. आयज सोड आख्खी काँग्रेस पावली ते सायडीन, खंय बीजेपीन पावल्या. स्टार्ट तुमी केली आनी तुमकां फॉलोअप जो आसा तो 10 जाणांनी केलो, 10 काँग्रेसीच्या आमदारांनी केलो आनी आतां 8 काँग्रेसीच्या आमदारांनी केलो. म्हटल्यार सगळे लोकांकडे एकूच मागता की आयज लोक जागृत जावंक जाय. लोकांनी तकली आपणाची ओपन करपाक जाय, ओपन मायंड चिंतपाक जाय की फाल्यां समज हे परत निवडून येयले जाल्यार परत उडयो मारून वयतले आनी परत गोंयकारांचो घात करतले. आणि एक ऍड करता तो जसे की विरेशान सांगले की प्रेस कॉन्फरन्स ती गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या स्पोक पर्सन घेतली. तो म्हणून लागलो की आम्ही फक्त इंडिया एअरलायन्साकूच टार्गेट करता, परत इंडिया एअरलायन्सक टार्गेट करता. बाबा मातशी स्टडी करून यो. तुमचो आम आदमीचो जो सीएम आसा पंजाबाक भगवंत मान तेका थंयसर काँग्रेस टार्गेट कित्याक करता. दिल्लीन काँग्रेस परत आम आदमी पार्टी टार्गेट कित्याक करता. बेश्टेक तुजो कटप्पा कितें सांगता म्हणून तूं जैन आसतना कित्याक प्रेस घेवन येता. लॉस कित्याक करता आपली तकली तरी यूज कर मरे. तूं बरो मनीस म्हणून बरो स्पोक्स पर्सन आमी तुका आमकां इतले दीस आमी मानताले तुका. तो कटप्पा सांगता म्हणून बेश्टे कितेंय करनाका. आनी दुसरे गजाल तुमकां म्हणटा की इंडिया एअरलायन्साकूच टार्गेट करता नाजाल्यार कित्याक आमी बीजेपीक टार्गेट कित्याक करना. मातशी आमची प्रेस आसा 20 मिनटाची आमी प्रेस घेतली थंयसर आनी लास्टाक एंडाक मागीर आमकां क्वेश्चन विचारलो तो विजय सरदेसान तुमकां कितें तरी म्हटलां म्हणून तेजो रिप्लाय दिला. आमी पयलींसान टार्गेट करूंक ना जाल्यार कितें करूंक ना आमचो रिप्लाय आसलो तेका. मातशी प्रेस आसा आनी सकयली जेन्ना पणजे आमी प्रेस घेतल्या तेन्ना दोनूय पार्टीन टार्गेट केला. आमी पयलींच्यान म्हणटा की हे जे अलायन्स आसा हे अलायन्स जे कॅन्डिडेट्स आसा दोनूय कॅन्डिडेट्स आसा ते बीजेपी एक तो हिंगा सिनियर ग्रँडपा आनी थंयसरले कॅप्टन. हो कॅप्टन फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता जेन्ना गोंयचो हांव जालो तेन्ना विजय सरदेसाय जेलीन घाल म्हणटालो पूण आतां कित्याक तेच्या वांगडा उगी आसा. आनी आतां जो दिगंबर कामत आसा जो देवाची ओथ घेवन गेल्लो देवळान गेल्लो तेन्ना कोण आसलो वांगडा कॅप्टन नासलो कॅन्डिडेट म्हणून. तेजें कितें जालें तेजें कितें सांगलें. सो हे कॅप्टनान सांगचें आमकां कशें कितें तें. आनी इंडिया एअरलायन्स हितूनसून कळटा बिलां सामकें बिलां म्हणून आनी आर्थीक बिलां म्हणून की तेंची 15 मिनटाची प्रेसान पयलीं 7 मिनटां ते नॉर्मल उलयता आनी बाकीचे सगळें आर्थीचेरूच आसता. हे कितें नाका जाल्लें. हे नाका जाल्लें. तुमचो मॅनिफेस्टो आवट कर सांगा मरे गोंया खातीर कितें अलायन्स करता. मातशें तो नेक्स्ट टायम कितें सांगता आमच्या आमदाराचेर उलयच्या पेक्षा मातशी स्टडी कर. मातशें बस कट्टप्पाच्या वांगडा बस. कित्याक कट्टप्पा जो बाहुबली आसलो तो खूब लॉयल आसलो. हो लॉयलाची कितें आमी ती व्हिडिओ पयलींच सांगला कितें आहा तें तुमचें लॉयल. हो 2017 हेणी सुरवात केली. बीजेपीन वचपाचें बीजेपीन सपोर्ट करपाची सुरवात हेणी केली. ही तेजी लॉयल्टी. तेका कोण काँग्रेस गेले मागीर परत आनी 2022 काँग्रेस गेले. सो अशें आसा. हो कॅप्टन आमी पयलींच म्हणटा एक तो व्हिडिओ येयलो की हातीन झाडू धरून खंय कमळाक खंय सकयल उडयतले. हे म्हाका दिसता सगळे एकूच. हातीन झाडू हात झाडू आनी नाळ सगळे एकूच. आतां तुमकां सांगता कशें एकूच ते. आनी हे सगळे बीजेपीक पड झाडू मागीर हात एकूच कशें तुमकां सांगता. जेन्ना मायनींग स्कॅम जाल्ले 2012 मागीर तेणें सांगतालो हो कॅप्टन सांगतालो की काँग्रेसीचेर सगळे अमावंट 35,000 crores रिकवर करपाक जाय. आयज तेच तो हाती वांगडा फुडें सरलो कॅन्डिडेटूय जाल्लो आनी आतां तांकां सपोर्ट करता. तेन्ना अमित पालेकरान 2002 भायर मेळिल्ली तेजी सेल्टीट 2013 केली. तेन्ना व्हडलें लँड स्कीम जाला ते दूध का दूध पानी का पानी कितें तरी जावपाक जाय म्हणून तो होच कॅप्टन सांगतालो. आयज तेजेच वांगडा तो हातीन हात धरून झाडू मारता.
आणि होच विजय सरदेसाय पयलीं म्हणटालो की हो नाल कुसलेलो नाल आसा तेणी 16 हाडली मडगांव व्हडली मिटींग घेतली आयज त्याच नालाच्या वांगडा हो वांगडा हात धरून आसा सो हितूनसून कळटा हे सगळे बीजेपीचेच सगळे षडयंत्र आसा आणि हे इंडिया अलायन्स आमी तरी तितले सिरियसली ह्या फुडें घेवपाचे ना आयज कितें आसा तेजे फायनल हेच्या फुडें आमी गोंयकारांक आमचे विजन सांगतले आमचे गोंयकारांचो आवाज आणि गोंयकारांचो विश्वास पार्लमेंटान व्हरतले देव बरें विजय कट्टप्पा लॉर्ड असलो बाहुबली तर कट्टप्पा कित्याक विजय सरदेसाय पळय कट्टप्पा म्हणल्यार तुमी पळयला आसतलें फाटल्यान कशी सुरी घालता म्हणल्यार जो विश्वास बाहुबलीन तुमी पळयला आसतलो जो विश्वास कट्टप्पाचेर दवरिल्लो बाहुबलीन तेन्ना जेन्ना काँग्रेसीन हेजेर विश्वास दवरलो सगळे तेका सिटां सोडल्या नंतर जी फाटल्यानच्यान सुरी तोपली तुम्ही पळयला आसतलो फाटल्यानच्यान सुरी तोपून मारून उडयलो तसो काँग्रेसीक मारून उडयलो आनी तेच्या नंतर तुमी हिस्ट्री पळयली आसतली 2017ची एकूच आमदार लास्ट उरलो तेंचेर एकूच सगळे गेले सगळे डायरेक्ट तेंका क्लीन स्वीप दिली ते सायडीन आनी तोय बी मागीर आतां गेलो तो एक आमदार आसलो तो मागीर इलेक्शन जाल्यार निवडून येयलो 2022चे इलेक्शन जाल्यार निवडून येयलो तोय गेलो म्हळ्यार ते टोटल 8 जाण परत गेले सो हेकाच लागून एका कट्टप्पा म्हणटा कित्याक हेणें फाटल्यान लॉयल म्हणून तेचेर जो विश्वास केल्लो पळय तो फाटल्यानच्यान सुरी तोपलेली आसा फुडल्यानच्यान न्हू कित्याक तेणें पयलू प्रिपोल अलायन्स केली आनी मागीर पोस्टपोल बीजेपीन गेलो ओके आणि तो जेन्ना अनाउन्स जाला कॅन्डिडेट हांगा 10 दीस नासलो आनी वयल्यान शॉकिंग ते दीस तेन्ना प्रेस जाल्ले तो मिडियाचेर चावता आनी सॉरी सोदून म्हणा हें कितें नाका जाल्लें आनी 10 दीस तूं खंय गेल्लो जेन्ना कॅन्डिडेट अनाउन्स केले आनी इतले व्हडलो ते तेंच्या कंपनीन कॉर्पोरेट्सान बॉन्ड्स दिला तेगेर आयज इतलो ना मरे हरशीं तूं फटफडटा मरे कितें ना तूं रोखडीच बायट काडटा मरे बॉन्ड्साची तुजें उतर कित्याक ना तुवें काय घेवंक ना तेचो चल्ले जाल्यार काँग्रेसीन घेतला म्हणून की आहा तूं कॅन्डिडेटाचेर एकूय शब्द उलयना मरे तूं तो डॅम्पो ब्रँड म्हणटा बीजेपी ब्रँड म्हणटा कॅन्डिडेटाचेर उलय ते आरचे सकयल देऊन तेजे ते मागीर वयता मिडियाक सारकी बायट तेजेर उलय मरे 2 सेनापती धरला कॅन्डिडेटान 2 सेनापती धरलेले आसा एक रवी नायक आनी एक चौहान आमचो दावडीकर तेजेर उलय मरे तूं बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाचेर कित्याक उलयना म्हणून आमचे विरेचन म्हणला की कट्टप्पा लावला आसलो मात तेणी एक काम रॉंग केल्लें की तेणी फाटल्यानसून सुरू मारलें आतां तेच करता 2017 तेच केल्लें मागीर काँग्रेसीन 2000 परत तेच केलें मागीर बीजेपी काँग्रेसीन परत 2022 केलें आनी आतां हे तुमकां ग्रँड पास तुमी बसयला आनी कॅप्टन बसयला पळय तेच जातलें इंडिया अलायन्स सिरियस ना म्हणटा तुमी आनी तांकांच ऑफर दिता ना हांव आनीक सांगपाक सोदतां जो विजय सरदेसाय आतां सगळे म्हणटा इंडिया अलायन्सान आसा इंडिया अलायन्सान तो जॉयन जाल्लो आसा हांव एक विचारपाक सोदतां जो पारिमो तुमकां सगळ्यांक खबर आसा एक फिश मिल येता फिश मिलान कोण आसा खबर आसा तुमकां तो घोडगे म्हणून तो फिश मिलान तेजो स्टाफ जो आसा एम्प्लॉई जो आसा तेजो एम्प्लॉई थंय फिश मिलान आनी तेका परमिशन कोणान दिलें कोणान आयपीवी परमिशन कोणान दिलें तेका बीजेपीन दिलें म्हणल्यार आतां जो बीजेपीचोच मनीस इंडिया अलायन्सान आसा हे क्लियर सिद्ध जाता थंय इब्राहिम मुल्लाचे आसा इब्राहिम मुल्लाचो कोण थंय पार्टनरशिपान आसा सो हे सगळे मनीस जे आसा ते हेजेच मनीस आनी ते आयज खंय ना खंय ते पार्टनरशीप करता आनी तितून भितर आयज तो भितर सरलो आसा म्हणल्यार हितून कोण येता की बीजेपीचो जो लिंक आसा हो लिंक थंय क्लियर जाता गो फॉरवर्डाक डेम्पो कडल्यान ना म्हणटा पळय हे हांवें सांगपाची गरज ना ऑलरेडी बॉन्ड्स आउट जाल्ले आसा हे क्लियर कट आसा आनी भायल्यान कितें मेळ्ळा तें तांकां खबर आसतलें बट क्लियर कट आसा गोवा फॉरवर्डाक आपाक जावं बीजेपीक जावं काँग्रेसीक हांकां सगळ्यांक बॉन्ड्स जे आसा ते डेपो ग्रुपान दिल्ले आसा आनी डेपो ग्रुपाचो चेअरमॅन कोण आसा तेय तुमकां खबर आसा सो हितून आनी कांय लिपोवपाचें कांय ना बॉन्ड सोडून पळय बॉन्ड्स एक स्कीम सेपरेट आहे पण व्हॉलंटरी कंट्रीब्युशन जेन्ना कंपनी टेम्पो कंपनीज करतात तेच्यानी केला का ना ते तेंच्यांनी आउट गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आउट करचे केला का ना ते की व्हॉलंटरी तांकां कंट्रीब्युशन करपाक अलाउड आसा बॉन्ड्स अनकॉन्स्टिट्युशनल पे तेच्यानी केला ते आउट ऑलरेडी जाल्ले आसा थँक्यू बाहुबलीचा देव जायना पण बीजेपी भाऊ आता ते तुम्ही हे करचे पडटले कित्याक बीजेपी आयज खंय ना खंय हांकां डिक्टेट करता आनी त्या टर्म्साचे थ्रू ते चलता कशें जालें न्हू एक पोस्ट फेसबुकार एक पोस्ट पाठवला होता रिगार्डिंग डोडा रियल एस्टेट एजन्सी आणि 9 लाख स्क्वेअर मीटर जागा घेतला पण यू अवेअर अबाउट दॅट थिंग आमकां पळोवचें पडटलें कित्याक हांव तुका डायरेक्ट स्टेटमेंट कितें एक्झॅक्टली कितें जाला तो मॅटर सारको चॅक करचो पडटलो एक आमी चॅक करता आनी मागीर यू अवेअर अबाउट दॅट थिंग नो नो आणि काल सोशल ॲक्टिव्हिस्टने एक प्रेस कॉन्फरन्स केली की
RG पार्टीन विड्रॉ करपाक जाय टू कम इन द पावर. पळय सगळ्यांचे आपापणाचे तकलेन कितें जाता पळय ते सांगता आसतले. हे सोशल एक्टिविस्ट कोण सोशल एक्टिविस्ट आसा पळय गेल्या इलेक्शनाक बसलेले आतांय बसता म्हणटाले आमी रावले तेन्ना फॉर्म फिल करता अजून पर्यंत तरी ते फॉर्म फिल केल्ले ना. म्हाका खबर ना कित्याक फिल करूं ना ते तेंच्यांनी करपाक जाय आसलें मागीर कळटलें आसलें सोशल एक्टिविस्टाक. आनी एक आमी तो ऑफर इंडिया एलायन्साक दिल्लो सोशल एक्टिविस्ट रिप्लाय कित्याक करता खबर ना कित्याक आमी पॉलिटिकल पार्टींचे ते एलायन्स तांकां दिल्लो तांकां कित्याक त्या तूं पयलीं सांगलेलें की तांकां फुकट सवाय तो मेवला तो ग्रावंड खंयसर ते घेता आनी दुसरी गजाल आहा ते घेतलो कित्याक घेतलो तेंच्यांनी कित्याक प्रेस कोणाक तरी काही समज येना म्हणून तेणे प्रेस करतात. अरे बाबा त्याच दिसा आमच्या कॅन्डिडेट एफिडेविट केला 5 केसीस फेक केसीस ते गेला गोंया खातीर वावरतलो जावं तो मेलावल्यो जालो तर ग्रावंड जालो तर इलिगल बस्ती डॅमेज तेगेर उलया मरे. तुम्ही तांकां क्वेश्चन विचारपाक जाय हे 5 केसीस तुम्ही कित्याक उलयना एक केसीक लागून तुम्ही इतले जाण 10-15 जाण दिले वर 5 केसी घातला मरे तेगेर कित्याक उलयना. आनी स्वन केला केसीस इतल्या पेपराचेर येयला आवडटा तेगेर तुम्ही उलयना. आम्ही ऑफर केला बाबा एक पॉलिटिकल पार्टीन एक ऑप्शन हा पॉलिटिकल पार्टी सेटअप करा तुमकां जाय जाल्यार आमी प्रोसेस केली सांगता मागीर करपाचें. विरेश मी सावथान तूं प्रचाराक भोंवला खंय प्रचार भोंवला कितें जाता. हय प्रचार आमचो खूब बरो चल्ला आनी ऑलमोस्ट चडशे कडेन आमची डोर टू डोर कॅम्पेन जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा. थोड्या भागांनी उरलेले आसा कित्याक आमी ग्रावंडार वयता लोकांक मेळटा आनी अवेरनस करता हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. आनी गेल्या इलेक्शनाक पासून 2022 इलेक्शनाक पासून आमचे प्रोसेस तसो जाल्लो आनी आमचें जें काम आसलें तें लोकां कडेन 1-to-1 कनेक्शन आसलें. आतां बाकीच्यो पॉलिटिकल पार्टी तुमकां खबर आसा ते वयतले एक कडेन रावतले मिटींग घेतले जावं कोणाक मेळटले थंयच्या थंय ते पंचाक धरप सरपंचाक धरप तशें आसता. पूण आमचें आसा तें ग्रावंड कनेक्टिविटी ग्रावंडार आमी आमचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते मेळटा अवेरनस करता लोकांक सांगता पटोवन दिता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स कित्याक गरजेचे आसा आनी कित्याक लागून तुमी मत मारपाक जाय. सो हे आमी ऑलमोस्ट चडशे प्रमाणे आमचे कंप्लीट जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता येता ते 10 दिसां भितर आमी टोटल हे कंप्लीट करता. आमचे ऑलमोस्ट फर्स्ट राउंड कंप्लीट जाल्लो आसा. सेकंड राउंड आमचे ज्यो मार्केट विजीट्स आसा म्हटल्यार हेच्या पयलीं मार्केट विजीट्स मिटींग्स बारीक बारीक ज्यो मिटींग्स आसल्यो त्यो घेतलेल्यो आसा कॉर्नर मिटींग्स घेतलेल्यो आसा. आनी आतां जे फायनल राउंडान आमचो जो आसतलो तो मार्केट विजीट्स जावं बाकीच्यो थोड्यो आमच्यो मिटींग मेजर मिटींग्स आसतल्यो त्यो आसतल्यो. ओके विरेश आयज एक बिचोले लायनमॅन एक एक्सपायर जालो काम करता सो तेचेर कितें बोलता. पळय गेल्या ते असेंब्ली विधानसभेन एक पोरवरीचो भुरगो असोच जेन्ना शॉक येवन ताका एक्सपायर जाल्लो लायनमॅन तसो पुरकाय सेम इन्सिडंट जाल्लो. आनी तेन्ना जो मिनिस्टर आसलो तेणे एक स्टेटमेंट दिल्लो की आपूण तांकां हे करतलो सेफ्टी प्रिकॉशन्स जावं बाकीचें कितें आसा हें दितलो म्हणून. आतां आयजच्या इन्सिडंटान परत कळोन येयला की आयज तो भुरगो आनी तो आयज भुरग्याच्या फॅमिलीचेर आयज कितें जातलें कित्याक म्हाका पासून पळोवन तो फोटो पळोवन पासून म्हाका सारको दूख दिसलो कित्याक वयर एक भुरगो आसा आनी ताका असो इन्सिडंट जावप खूब वायट गजाल आसा. आनी हेका खरें म्हणल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. मिनिस्टर गेले ते फावट स्टेटमेंटां काडटा म्हणल्यार एवरी नाव एंड देन जेन्ना विधानसभेन स्टेटमेंटां काडटा तेच्या फाटल्यान मागीर कांय जायना. आनी हें खरें म्हणल्यार मिनिस्टरान रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय कित्याक मिनिस्टरान जे एम्प्लॉईज तेंचे आसा तांकां क्लियर कट डायरेक्शन दिवपाक जाय जावं तो जेई जावं तो एई कोणूय आसा तांकां डायरेक्शन दिवपाक जाय की बाबा वयर सोडला आनी कशें ऑन कसो जालो चार्ज कशी जाली. सो हें इम्पॉर्टंट आसा. सो खरें म्हणल्यार मिनिस्टराचें म्हाका दिसता हेजेर लक्षूच ना कित्याक लक्ष आसलेलें नाल्यार इतले इन्सिडंट जावचे नासले. आतां एक इन्सिडंट जालो तर दुसरे भशेन कंटिन्युअसली आतां इन्सिडंट जायत आसा आनी हे पयलू तरी इतले जायनासले आतां चड जाल्ले आसा. आनी एक तुमकां सांगपाक सोदता ह्या जे आमचे एम्प्लॉईज आसा तांकां बाबड्या इन्शुरन्स बसून ना. आयज सादें तांकां इन्शुरन्स ना जाल्यार फुडें तेंची फॅमिली कशी हें करतली फॅमिलीक बसून कितें फाल्यां हेल्थ जायना ती बसून येवपाक ना. हांवें डिमांड पासून केलो विधानसभेन की तांकां इन्शुरन्स जावं बाकीच्यो फॅसिलिटीज प्रोवायड करच्यो कित्याक अशें एक्सिडेंटल इन्सिडंट केन्ना जालें ना एटलिस्ट तें तरी मेळटलें म्हणून. पण ते पासून अजून जाल्लें ना. सो हो जो सरकार आसा हो बीजेपीचो सरकार आसा हो सिरियस ना ह्या बाबतींत की सेक्युरिटी आनी सेफ्टी कशी प्रोवायड करपाची आमच्या एम्प्लॉईजांक. इंजिनियर्स आहा ते आपलें काम सिरियसली करना अशें अशेंच जालें न्हू. आतां सरकार सिरियस ना जाल्यार ते आनी कितें सिरियस आसा तेय योगी रावचे पडले ते थंड रावता आसतले सुशेगाद रावता आसतले तांकां स्ट्रिक्टनस आसपाक जाय न्हू. फाल्यां कितें इन्सिडंट जालो ना तेंच्यांनी येवन पळोवपाक जाय तेंच्यांनी स्टॉप करपाक जाय. लायन जी आसा लायन जेन्ना हें आसता तेन्ना जेईन थंय रावपाक जाय. आतां मेजर कितें फॉल्ट आसा जेईन रावन ते बंद करपाक जाय ते सुशेगाद रावता. फाल्यां आयज अशें जाल्लें आसा की हे कोणाक घेता पळय ते इन्फ्लुयन्साचेर घेता आनी ही परिस्थिती अशी जाता की इन्फ्लुयन्स आसा न्हू आपणाचो फाल्यां कितें जाल्यार आपूण थंय वयतलो तें जातलें थंड जातलें अशें जाता. सो हें जावपाक जायना. ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय आनी ही सेफ्टी प्रिकॉशन आनी सेक्युरिटी जी आसता म्हटल्यार गव्हर्मेंट सेक्युरिटी जावं इन्शुरन्स हें मेळपाक जाय. तो ऑफर केलो तुमकां
किती response येयला? तुम्ही 3 इंडिया ऑफर केली तो लास्ट डे जाय केलो. होय त्यांच्यानी तुम्ही पहिला आसता त्यांच्यानी रोखडीच प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आणि त्यांच्यानी त्यांचो जो अनाउन्समेंट आसा म्हणजे ते आपण अटी घेवपाक रेडी ना जावं गोंयकारांचे म्हणजे गोंयकारांचे जे आमी डिमांड घातले गोंयकारांक कितें जाय म्हणल्यार आमकां म्हादय उदकाचो प्रश्न आसा हो जाय. दुसरे आमी घातलेले स्लम्स डेमोलिशन हे नॉर्मल आसा. स्लम्स डेमोलिशन म्हटल्यार कितें जे संविधानान बरयल्लें आसा ते तितून तुमी सपोर्ट करपाक जाय. आनी तिसरे आहले पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हे तेंच्यांनी सांगलें की आमकां ती गरज ना. मागीर तुमी पळयलां आसतलें मिडियाक पासून रिप्लाय दिता आसतना कशें रिप्लाय दिताले ते उलयता आसतना पासून अशें उलयताले की आमकां कांय खबरूच ना आमी कांय नको म्हादय बाबतींत नको ते आतां कांय ना. म्हणल्यार एक टायमार तुम्ही बोवाळ घालताले तुम्ही सगळे व्हडले उलयताले भाशणां व्हडली करताले मिटिंगी व्हडली करताले मात जेन्ना इलेक्शन आतां लागीं पावले कित्याक तुमकां ते सायडीन कर्नाटका इफेक्ट जातले म्हणून तुमी तोंड बंद करून ओग्गी आसा. सो हितून क्लियर कट कळटा की तांकां आयज खंय ना खंय गोंयकारांचो जो हक्क आसा जावं म्हादय जावं इनलिगल स्लम्साचे जे आमचे कोमुनिदाद जागे साल्वार करपाचे जावं गव्हर्मेंट जागे साल्वार करपाचे जावं आमचे पोगो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन नीज गोंयकार कोण हेंचो डिमांड कितें आसता मॅनिफेस्टो हेजेर तांकां कांयच उलोवपाचें ना जावं मॅनिफेस्टोचेर घालपाचें ना.